कळेल हांगा जे एक्सिडेंट जे जाले वेंगटी किल्ला कडेन जायत आसा आनी हो शार्प टर्न आसा आनी हाजे पयलीं तुवें खूब आवाज केल्लो आतां हो ट्रक पडला पळय आमी आवाज करता पूण तो आवाज ज्या लोकांच्या काना मेरेन जर पावपा जाय ते लोक कान दापून ओगी आसा. आतां हांगा इतलो तेंप जालो इतली वर्सां जालीं हे एक्सिडंट जायत आसा. एक जर टँकर आतां हो टँकर जो आसा तो वयल्यातल्यान येता आसतना आजून पर्यंत सुदैवान टँकर म्हणटा तो पडूना. कळ्ळें पूण एक विचार करा जर फाल्यां कसलो एक कॅमिकलाचो टँकर जावं एक पेट्रोलियमाचो टँकर जर हांगा पडलो जाल्यार हांगा कितें परिस्थिती जातली ती. हो फ्लायओव्हरूच पयलीं रॉंगली बांदला. रोड इंजिनियरींग जें आसा पळय ते रोड बांदता आसतना रोड इंजिनियरिंगाचेर खूब विचार करपाक जाय. कारण असो एक्सिडंट आमी एवॉयड करपाक शकता. हे रोड इंजिनियरिंगांतल्यान जावपाक जाय. इंजिनियरींग फेल कळ्ळें. हे कोणा खातीर केलां हे आमकांच खबर ना. हो फ्लायओव्हर जेन्ना नाशिल्लो तेन्ना हांगा ह्या टनाचेर तरी कांयच एक्सिडंट जायनाशिल्ले. हय काशीमठाचें जे जंक्शन आशिल्लें थंय एक्सिडंट जाताले पूण हांगा एक्सिडंट जायनाशिल्ले. हो जेन्नाच्यान बांदलो तेन्नाच्यान हांगासर गाडयो पडपाक लागल्यो. एक विचार करा की सामको स्टीप स्लोप आसा आनी त्या स्लोपाच्या एंडाक 90 डिग्री टर्न येता. एकदम टर्न येता. कसो कळटले कोणाक कळ्ळें. मातशी तुगेली गाडी हेवटेन तेवटेन जाली लोडेड गाडी आसली जाल्यार तेजो बॅलन्स वता. मातसो तो डिवायडराचेर गेलो पडलो. दुसरी गजाल मातसो तो सर्व्हिस रोडाचेर पडपाक उरलेलो. सकयल्यानच्यान जर खंयची गाडी वता आनी तो जर सर्व्हिस रोडाचेर पडत खंयच्या गाडयेचेर पडत जाल्यार कितें जातलें. ह्या सायडीच्यान सुदैवान खंयची गाडी येवना. ते जर जाले जाल्यार कितें जातलें. हाजेर सरकारान विचार करचो. हांगा जाता तितले बेगीन हाजी वेवस्था करपाची गरज आसा. फक्त सायनबोर्ड घातले म्हणून काम जावपा ना. कारण वयल्यातल्यान ट्रक देंवता. एक ट्रकाचो जर ब्रेक फेल जालो जाल्यार सुद्दां हो एक्सिडंट जावपाक शकता. मेन तुमचे रोड इंजिनियरींग सारखें आसपाक जाय. तुमचे रोड इंजिनियरींग सारखें ना. हे फ्लायओव्हर बांदता आसतना तुमी फक्त आपल्याली बॉल्स भरता इतलेंच पळयता. लोकांचे कोणाक पडलेले ना. आमी सांगून सांगून थकले. आमी बोवाळ घालून आतां थकल्या पूण हे चालूच आसा आनी हेजेर कोणाक कांयच पडलेलें ना. ते ड्रायव्हर चडशे आउटसायडर आसतात. हय आनी तांकां रोडाची मातशे अंदाज जायना कित्याक हायवे म्हटल्यार की स्ट्रेट आसता. हांव तुका सांगता हांव सुद्दां केन्नाय जर ह्या रस्त्यांतल्यान जर आयलो न्ही म्हाजो सुद्दां जजमेंट केन्ना केन्ना चुकता. कारण मातशी जर स्पीड चड आसत न्ही जाल्यार गाडी एकदम भायर वता. कारण तो इतलो शार्प टर्न आसा हेवटेचेर. आमी सदांचे ड्रायव्हर जावन गोंयकार सुद्दां कितलेशेच जाण घुसपट्टा. भायले ड्रायव्हर हे कंप्लीट नवे आसता. जो पयले खेपे ह्या हेजेर रस्त्याचेर आयला ताका अंदाज सुद्दां आसतना की इतलो स्लोप आसतना मुखार एकदम असो येदो व्हडलो टर्न येतलो म्हणून. आनी त्या खातीरूच गाडयेवयलो कंट्रोल वता न्ही. दुसरी गजाल आतां हो हांगा ट्रक पडला. हांगासरल्यान जर हेवी व्हेकल्स जर बंद जाल्यो जाल्यार सर्व्हिस रोडा वयल्यान हेवी व्हेकल्स धाडच्यो पडटल्यो. आनी हो सर्व्हिस रोड जर तुमी मुखार पळयत जाल्यार मुखा वयल्या टनाचेरूच सर्व्हिस रोडाचेर थंय अंडरग्राउंड केबलिंगाचे एक इलेक्ट्रिसिटीचे पॅनल घातला. सर्व्हिस रोडाचेरूच घातला आनी खांबे घातल्या पोल्स घातल्या. पयर पेंटींग केल्लें डिवायडर जे आसा तेका फ्लायओव्हराक तेकून आनी पयर रातचेच थंय कोण तरी गाडी लावन गेला. कारण तो पॅनल इतलो रस्त्यार आयला की त्या सायडीन गाडी व्हरपाक मेळना. लोक ह्या सायडीन गाडी घेता व्हडली गाडी जर गेली जाल्यार. आनी आतां जर हांगासरल्यान व्हडल्यो गाडयो बंद जाल्यो आनी त्यो जर सर्व्हिस रोडा वयल्यान वचत एक तर ते इलेक्ट्रिसिटीचे पॅनल उडयतले नाजाल्यार ह्या सायडीन फ्लायओव्हराक बसून वचपाचें तेंच्यांनी. डेफिनेटली येतलो. कोणाल्यो लायटी वतल्यो त्यो कांयच कळना. आनी पॅनल बांदता आसतना तुमी सर्व्हिस रोडाचेर जावं रोडाचेरूच कित्याक बांदपा जाय तुमकां. हाचे खातीरूय बी आमी नागेशी सुद्दां तेंच्यांनी पोल काडलेलो आनी रस्त्यार घातलेलो. आतां सुद्दां हे पॅनल तुमी पळयत जाल्यार रस्त्यार घातले. अरे विचार करा न्ही. हो सर्व्हिस रोड कित्या खातीर आसता. मेन रोड बंद जालो जाल्यार गाडयो सर्व्हिस रोडांतल्यान धाडपा खातीर. आनी आतां थंयच्यान एकूय व्हडली गाडी वचपाक शकपा ना अशी परिस्थिती करून उडयल्या. केबल घालता केबल तांकां डिझायनींग बी कांय ना. केबल घालता तेन्ना हांगा एक दीस ह्याच सर्व्हिस रोडाचेर घंटा आसतना हांवें तांकां विचारलेलें मदींच रस्तो बंद केलो. वचपाचें खंयच्यान आनी ऑर्डर दाखय म्हटलें. ऑर्डर नहीं है म्हणपाक लागलो. हमें सुपरवायझर काय सुपरवायझर नाही. कॉन्ट्रॅक्टर काय कॉन्ट्रॅक्टर नाहीये. लेबर काम करता. रस्तो हाडेला लेबर काम करता. कोणाक काय पडलेले ना. सुपरवायझर ना. खंय कितें अंडरग्राउंड केबलिंग केलें तें कोणाक काय खबर ना.
कळ्ळें ह्या अंडरग्राऊंड केबलिंगाचे तुम्ही कांयच विचारू नाका. इंजिनियरिंग पळयना जाल्यार हांव सांगता त्या दिसा थंय केबल घालता आसतना इंजिनियर म्हणटलो नाशिल्लो कळ्ळें. आनी अशें कितलेशेच कडेन जालां कळ्ळें. ह्या अंडरग्राऊंड केबलिंगाचे 2-3 वर्सांनी सगळें वयर येवपाचें आसा. तुम्ही पळयत रावा.